हालीं आमी अशें आयकलां की अपार कार्ड जे स्टुडंट्सांनी करपाचें आसा, ह्या अपार कार्डा वयल्यान खुबशे जे पेरंट्स आसा तेंचे भितर मिसअंडरस्टँडींग जाल्या. कारण जेन्ना अशें नमूद जालें की हे जे अपार कार्ड आसा तेका जे पेरंट्साचे आधार आसा ते लिंक करपाचे म्हणून, तेन्ना खुबशे जे पेरंट्स आसा ते फाटीं सरले की हे अपार कार्ड करपाक. पूण एक्झॅक्टली हे जे अपार कार्ड आसा जे स्टुडंट्सांनी करप ते कितें, म्हाका दिसता हे आमी जे एज्युकेशन डायरेक्टर आसा सर शैलेश झिंगडे हेंचे कडल्यान जाणून घेवया. आनी जे लोकां मदीं जे मिसअंडरस्टँडींग आसा आधार कार्ड ह्या अपार कार्डाक लिंक करपा बद्दल, त्या एक्झॅक्ट कितें हे आमी जे एज्युकेशन डायरेक्टर आसा सर झिंगडे हेंचे कडल्यान आमी जाणून घेवया. ऑटोमेटेड परमनंट एकेडमिक अकाउंट रजिस्ट्री हे प्रत्येक भुरग्याक एक युनीक ID दितले आनी ताजो फायदो आतां रोखडो कळचो ना. ताजो फायदो कळटलो केन्ना, जेन्ना ती क्रेडीट सिस्टम फुल्ली इम्प्लिमेंट जातली आनी एकेडमिक बँक ऑफ क्रेडीट हाजेर समजा सगळें क्रेडीट वचपाचें आसतलें, तेन्ना प्रत्येक भुरग्याचो हो अपार ID कंपल्सरी आसतलो. सो पयलीं तुमकां खबर आशिल्लें मार्क्स आसताले, मार्क्सा वयल्यान आमी फ्युचर केले ग्रेड्सान. आतां ते क्रेडीट म्हणटा ते क्रेडीट स्कोर आनी क्रेडीट पॉयंट ग्रेड पॉयंट्स आसतले आनी ते आतां कितें जाता खुबशे फावटी आमी पळयता खंय तरी मार्कशीट दिवपाचें आसता आनी लास्ट मिनीट भुरगे म्हणटा ना आपले मार्कशीट शेणला, मागीर धांवता ते डुप्लिकेट घेवपाक. सो ह्यो गोश्टी एवॉयड करपाक डिजी लॉकरा सारकिले जे एप आसा दॅट इज व्हेरी युजफूल. आतां जर म्हाका म्हजें लायसन्स किंवा आधार दाखोवपाचें जालें आनी इफ आय एम नॉट कॅरींग इट, हांव डिजी लॉकराचेर वचून ते सहज दाखोवंक शकता आनी दॅट इज वॅलीड. सद्या 7,800 सुमार भुरग्यांनी अपार जनरेट केला. स्कूल जे युडायस जनरेट करता, पॅन जनरेट करता, तांणीच हें करपाचें. सो तांकांय नॅचरली प्रॉब्लेम येतलो कित्याक स्कुलान एकूच क्लार्क आसतलो, एकूच कॉम्प्युटर टिचर हें करपाक हेल्प करतलो. तो हो रोखडो 2 दिसांनी किंवा 8 दिसांनी जावपाचो प्रोसेस न्ही. पूण ह्या प्रोसेसाक ओपोज करचें न्ही, हातून नुकसान कोणाचेंच जावचें ना. आतां जर केलो ना, अपार ID केलो ना जाल्यार एक वेळ फुडें नुकसान जावंक शकता, पण ते फाटीं उरतलें.